शुक्रारा गोवा अगेन्स्ट कोल संघटनेन मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांची भेट घेतली। एमपीटीन जावपी कोळसो हाताळपी पुराय रितीन बंद करची म्हण मागणी घेवन संघटना मुखेलमंत्र्याक मेळिल्ली। मात मुखेलमंत्र्या कडेन जाल्ल्या बसकेंत संघटनेचे वांगडी खुश ना। जरी तर सरकारान हो थळावो प्रकल्प बंद केलो ना तर आक्रमक विरोध करतले म्हण शिटकावणी गोवा अगेन्स्ट कोल संघटनेन दिल्या। आरडीएक्स गोवा खातीर परवरेच्यान चीफ रिपोर्टर केन्झिल रॉड्रिगीस। सगळ्यांक गोंयकारांचो उलो एक्सेप्ट केला की गोंयान कोल हब करपाचो आसा आनी आमी गोंयच्या सीएमाक सांगूंक सोदता की आयज लोकांनी 40 मायस पंचायतींनी ग्रामसभा रेजोल्यूशन एनोनमसली पास करून आमकां कोल हब नॅशनलायजेशन रिवर नाका। सो आमी ह्या सरकाराक शिटकावणी दिवंक सोदता की गोंयचो लोक फुटलेलो आसा आनी हे प्रोजेक्ट मुखार गेले जाल्यार गोंयचो लोक आउट ऑफ कंट्रोल वयतलो आनी मागीर सरकार ह्या रिस्पॉन्सिबल आसतलें। न्हंयो गोंयच्यो नॅशनल वॉटरवेज एक्टांतल्यान काडच्यो। ओके, आनी आमी सीएमाक लेटर केला आनी तांकां सांगलां की तुमी गोंयचे राखणदार आनी तुमी लोकां बरोबर रावपाक जाय, कित्याक गोंयांत सगळो लोक एक आवाजान सांगता की आमकां आमचे न्हंयो आमकां जाय, आमकां तांचें राष्ट्रीयकरण जाल्लें नाका। आनी ते लेटराचेर आमी सीएमा कडेन मागलां की तूं MOU सायन करनाका आनी कांयच करनाका, पूण प्रायम मिनिस्टरा कडेन आनी मेंबर्स ऑफ पार्लिमेंट्सा कडेन वचून आमची सयो न्हंयो ते स्केड्युलांतल्यान काड, ही आमची मागणी आसा। आनी ह्या मागण्याचेरय सीएमाचे तांचे रिस्पॉन्स आसा की आपूण MOU हातून हे इशू घेवन लोकांचे रायट्स प्रोटेक्ट करतलो। पूण आमी ताका सांगलां की लोकांचे रायट्सूच न्ही, ह्यो न्हंयो लोकांच्यो, ह्यो गांवकाराच्यो। ह्या न्हंयेचेर आमी जे तुमी नॅशनल वॉटरवेज एक्टान हाडलां इट इज अनकॉन्स्टिट्युशनल, हें कायद्याचे भायर आसा आनी कोर्टान गेले जाल्यार हें भायर पडटलें। 4 म्हयने जाले आमी सीएमाक अपॉयंटमेंट मागलो। 4 म्हयन्यांनी आयज आमी सीएमान आमकां अपॉयंटमेंट आयज दिलो 4 म्हयन्यांनी। जाल्यार फर्स्ट एक हांवें लेटर केलें आमच्या गोवा अगेन्स्ट कोलाचें। हें पळय, हें 4 म्हयने जाले आमी तें केलोलें। सो तो आयज आमकां आमचो अपॉयंटमेंट आहलो। अपॉयंटमेंट केसलो आसता तुजेंच आयकोपाचें सीएमाचें। तेणें आयज कितें केलां आमकां आपोवन येयलें आनी कांयच आमकां उलोवपाक दिवना। पयलें फकत आपल्याच उलयलो कितें म्हणून, तुमी गोवा एगेन्स्ट कोल म्हणनाकाय म्हणपा लागलो, गोवा एगेन्स्ट पोल्युशन कराय म्हणपा लागलो। पोल्युशन जाता म्हण। सो सीएमान मानून घेयलां की पोल्युशन वास्कोन जाता म्हण। जाल्यार आमचो स्टँड सारको आहा, आमचो टोटली स्टँड आहा की कोल म्हणटा तो वास्कोन गोंयान हुंयच नाका। आमी बोब मारून सांगत हाय वो कोल एक तरी महाराष्ट्रान नाजाल्यार कर्नाटकान हुंय जाय थिंग व्हरचो म्हण। पयर तुजो नितीन गडकरी येवन सांगला की तुमकां जोरी तर प्रोजेक्ट नाका जाल्यार आपूण महाराष्ट्रान वता म्हण। सो आमी तेका बरें मनान आनी बरे खुशीन सांगलां जात जाल्यार तुवें हो महाराष्ट्रान व्हरचो म्हण। जाल्यार आमचो सीएम म्हणटा की कोल ना जाल्यार आमकां इलेक्ट्रिसिटी आसपाना। हें आमकां बरें तेजें मानूंक ना। जाल्यार आमी सांगूंक सोदताय आमी गोवा अगेन्स्ट कोलाचे वाटेन की आमी केशेच ओगी रावपा नाय कोल बंद केले शिवार।